सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेवया A36 पेज 20. बाप्पा आमचो तूं मोखोता, आमचे मोदे जेजू ताटाय, हो मोगोल कुंदीन वास्ताको, आपले जिवीत तुका भेटो, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगो चारता, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगो चारता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता. तुकाय हांव येता. आयचे हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मोनान आपल्या वाडदिसा समयार ताशा झुजाट ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मोनान भेटोयला आल्बर्ट रॉड्रिगीस आपलो 75th बर्थडे समारंभता. ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. तांचे खातीर आमची मागणी आमी चालूच दवरूंक जाय. ही भाव भयणां तांकां जायती भिरांत आयलोली आसा तांच्या घरच्यांक, तशेंच तांचे सोर भोंवतणी रावतल्यांक. तशेंच आमचे थोडे पाद्री तांकां कोरोना व्हायरस जालोले आसा. तांचे सगल्यांचे खातीर तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. तशेंच मागुया सगल्या दोतोरां खातीर, सगले सायंटिस्ट जे वावुरतात वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक. तांचे हे वावराचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जायत्या भाव भयणांनी आमकां आपणा पासत मागूंक लायला. जीं कोण हॉस्पिटलांनी आसात कसलेय दुयेंसाक लागून, जावं अंतुर्नार आसात, जाणटीं आसात, तांचे पासतूय आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून, हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सोर्ब घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. राजवटकी चलूंक लागलो तेन्ना जोखींक 18 वर्सां आसली आनी ताणें जेरुजाल्याक 3 म्हयने राजवटकी चलयली. ताचे आवयचें नांव न्योश्ता. ती जेरुजाल्यांतल्या एल्तानाची धूव आपल्या बापायन केल्लें तशें सर्वेस्परा मुखार जोखीन वायट केलें. त्या दिसांनी बाबिलोनियेच्या राजा नाबुकॉडोनोजाराची फौज जेरुजाल्यान भितर सरली आनी ताणें शारांक वेदो घालो. आपले फौजेन शारांक वेदो घालो आसतना बाबिलोनियेचो राजा नेबुकॉडोनोजर आपुणूच शारांत आयलो. तेन्ना जुदाच्या राजा जोखीन आपणाकूच बाबिलोनियाच्या राजाचे आधीन केलो आनी आपणा बरोबर आपले आवयक, आपल्या अधिकाऱ्यांक, उंच कुल्यांचे मनशांक आनी आपल्या खोज्यांक. आनी बाबिलोनियाच्या राजान तांकां कैदी करून व्हेली. नाबुकॉडोनोजर राजाचे राजवटकेच्या 8व्या वर्सा हें घडलें. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली सगळी गिरेस्तकाय उबारून व्हेली आनी राजमहालांतले सगळे बांदार आनी सालोमावान इस्रायलाच्या राजान सर्वेस्पराच्या मंदिराक केल्ल्या भांगाराच्या वस्तूंची सर्वेस्परान आदी फुडेंच सांगून दवरलेले तशें मोडफोड केली. ताणें जेरुजाल्याच्या सगळ्या लोकांक निर्वाशी करून व्हेलो, म्हणजे 10,000 उंच कुल्यांच्या मनशांक आनी बोली झुजाऱ्यांक, तशेंच सगळ्या कामारांक आनी लोहारांक. गांवांतल्या दुर्बल लोकां भायर आनी कोण उरलो ना. ताणें जोखींक बाबिलोनीक निर्वाशी करून व्हेलो, तशेंच राजाचे आवयक, तांचे बायलांक, तांच्या खोज्यांक आनी गांवच्या उंच कुल्याच्या मनशांक सगळ्यांकूच जेरुजाल्या थावन बाबिलोनेंत निर्वाशी करून व्हेली. व्हड व्हड कुलेची मनीस आसले 7,000, तशेंच 1,000 कामार आनी लोहार, सगळे झुजांक उपकारतात तसले. हांकां सगळ्यांक बाबिलोनियेच्या राजान निर्वाशी करून बाबिलोनियेक व्हेले. बाबिलोनियेच्या राजान जोखीचे सुवातेर ताच्या बापल्याक मातान्याक घालो आनी ताचें नांव बदलून जेदिकिया म्हूण ताका नांव दवरलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्र तुज्या देसान भितर सरल्यान तुजें पवित्र मंदीर ताणें बोश्टायलें. जेरुजाल्याचें गोडताण करून सोडलां. तुज्या चाकरांची मोदी वाऱ्यावेल्या सवण्यांनी बोचून सोडली. तुज्या भोगतांचें मांस सावजांक गिरासून दिलें. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उदकाच्यो जोरी कश्यो आख्यो जेरुजाल्याक रोगोत विकरायलें. मेल्ल्यांक मातेक लायतलो कोणूच ना. शेजाऱ्याच्या लोकांक आमी केन्याचो माल जाल्यां. भोंवतणीची राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमची खेबाडां कोत्तात. अशें केन्ना पर्यान सर्वेस्परा? सदांकाल आमचेर तापून रावतलोय? केन्ना पर्यान उज्या वरी तुजो राग पेटलोलो उरतलो? जबाब,
तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवालाय आमकां दाखय. आमी पोले जाल्यार एकदूम दोलदिरी. जाबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणारा. आमची पातकां बुगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जाबाब, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गार राज्यान भितर सरोचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलो. तो दीस येतोच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या, तुजो संदेश आमी पोरगोटलो न्हय आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सोबार विजमितां आमी केलीं न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो, खोटेपण करतल्यानो म्हजे सोरशिल्ली खोडसरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच ओळखूंक नात. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी तांचे पोरमोणे चलता तो आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, हांव रायलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे पोरमोणे चलो ना तो आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, हांव रायलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जोबोर अजाप जालो, कित्याक तो तांच्या शास्त्र्यां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोले परी तांकां शिकयतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन बाबिलोनियेक इस्रायल पोरजेक जुल्मशायेन वेल्ली 587 BC ह्या वर्सा. आनी ही दुसरी पावट जेन्ना इस्रायल पोरजेक बाबिलोनियेक आमी पळयता परदेसांत तांकां जुल्मशायेन ओ निर्वाशी करून वेलोली. राजा नबुकदनजार बाबिलोनियेचो हाणें आमी पळयता आयज कोण भाशेन जेरुजाल्या शाराचेर आक्रमण केलो आनी जेरुजाल्या शारांतलो राजा, ताचे कारबारी आनी सगल्यांक निर्वाशी करून बाबिलोनियेक जुल्मशायेन व्हेली. आनी आमी जाणात ते भाशेन पयले पावटी जेन्ना असिरियेक तांकां असिरियेक जुल्मशायेक वेलोली
तेन्ना जेरुजाले शार देवान राखलोलें, पूण ह्या पावटी जेरुजाले शारूय देवान सोडूंक ना. कित्याक ह्या लोकांनी देवाक अविस्वाशी जावपाक ओदिकूच प्रयत्न केलो, ओदिकूच देवाक तांच्यांनी निराशी केलो, ओदिकूच देवाचें उतर आपल्या जिवितांत, ताचे कायदे तांच्यांनी पाळूंक ना. दे डीड नॉट लिसन टू गॉड्स वर्ड अँड डीड नॉट एक्सेप्ट इट अँड लिव इट इन देयर लायव्स. आनी ह्या खातीर ह्या लोकांक हो एक पनिशमेंट कसो, ही शिक्षा कशी तांकां देवान दिली बाबिलोनियेच्या राजा वरवीं. आयज शुभ वर्तमानान जेजू आमकां ह्याच विशीं देवाचें उतर आयकना, देवाचें उतर आमच्या जिवितान आमी पाळिना, असलेच विशीं जेजू आमकां शिकवण दिता. आयज जेजू म्हणटा, म्हाका सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यान भितर सरोचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गा राज्यान भितर सरतलो. जो कोण बापाची खुशी करता, ह्या लोकांनी इस्रायल परजेन बापाची खुशी करूंक ना आनी तांकां परदेसांत जुल्मशायेंत व्हेली. तर जेजू आयज आमकां जेन्ना आमी ताचें उतर आयकना आनी आमच्या जिवितान पाळिना, तेन्ना तो आमकां सोर करता मनशांक जांच्यांनी आपलें घर रेंवेचेर बांदलां, हू हॅव बिल्ड देयर हावजीस ऑन सँड. वादळ आयलें, आवंर आयलें, जाय तो पावस पडलो आनी हें घर कोसळून पडलें. तशेंच तो म्हणटा, जीं कोण आपलें उतर आयकतात आनी आपल्या जिवितान पाळटात, तीं असल्या मनशां भाशेन जांच्यांनी आपलें घर खोडपार बांदलां, हू हॅव बिल्ड ए हावज ऑन रॉक. आनी हें घर ह्या वादळ मोळान मोडोंक ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें आसा. आमी आमकांच प्रश्न विचारुया, हांवें म्हजें घर, जिविताचें घर खोडपार बांदलां ओ रेंवेचेर बांदलां? वेर हॅव आय बिल्ट माय हावज, ऑन द रॉक ऑर ऑन द सँड? म्हजें जिवीत देवाक हांवें समर्पीत केलां आनी ताचें उतर हांवें म्हज्या जिवितान पाळलां काय, ओ बेश्टें हांव क्रिस्ती जिवीत म्हजें वयल्या वयर जियेतां? जेन्ना हांव मिसाक येता, ह्या दिसांनी आमकां येवपाक मेळना, पूण आमी घरांत रावन मीस आयकता ओ मिसान भाग घेता, तेन्ना हांव हें मिसान भाग घेता एक ऑब्लिगेशन कसो ओ देवाच्या मोगा खातीर? हाऊ डू आय पार्टेक इन द युकरिस्ट? इज इट एज एन ऑब्लिगेशन or is it like I am convinced to love God and therefore I partake in this Eucharist? जेन्ना हांव मागणें कोत्तां हांवें करूंक जाय म्हणून ओ म्हाका करूंक जाय म्हणून? डू आय डू द प्रेयर बिकॉज आय हॅव टू डू इट ओ बिकॉज आय वॉन्ट टू डू इट? जायते पावटी आमी हें जेजूचें उतर आयकता पूण आमच्या जिवितान पाळिना. We listen to God, but we do not practice the word of God in our lives. आनी ह्याच खातीर आमचें जिवीत रेंवेचेर बांदलोल्या घरा भाशेन जाता. We cannot live a dichotomous life, double life. जायते फावटी आमचें जिवीत तसलें जाता. आमी इगोजेंत वो आनीक खूंय वेता, मागण्याक वेता, समुदायाचे जमातीक वेता, तेन्ना बागीवंतां सारकीं, पूण घरा वेतोच आमच्या घराच्या वांगड्यांक, घरच्यांक, सगल्यांक आमी सोतायता, वो घोडे आमच्या शेजाऱ्यांक आमी त्रास दिता. तर वी कॅनॉट लिव अ लायफ वीच इज डायकोटोमस. हांगासर एक भाशेन, थंयसर दुसरे भाशेन, असलें आमचें जिवीत जावचें न्हय. हांव तर एक पवित्रतायेचें, प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियेतां. हांवें तें सगळे कडेन, सगळ्या वेळार, सगळे सुवातेर पवित्रतायेन जियोंक जाय. एक कडेन पवित्र, दुसरे कडेन अपवित्र अशें जावंक जायना. तशेंच आमचें तर जिवीत आमी वायट भाशेन जियेल्या ओ आमी पातकां आदारल्यांत आनी हाची ओळख आमकां मेळ्ळ्या जाल्यार आमचें जिवीत बदलुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया आनी आमचें जिवीत बदलूंक वावरुया. आनी जेन्ना आमी आमचें जिवीत हे भाशेन निटायेर घालतले, जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणें जियेता,
तेन्ना म्हज्यान म्हणोंक जाता हांवें म्हजें घर खोडपार बांदलां अशें जावं. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C10 पेज 32. Mama boyni bapak bedo mga nakarube naka आपल्या काळजाचो वेगळो जेजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आखे जिणे देवा खुशी कुरिसले गो मोगान वेगोम जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन आमचो वाकाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसलीं जावं आमच्या काळजांची भोगती. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंचरगी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोडपोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एका शिंदले पियेतो तितले पोटीर तू वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. ताशा जुजाट आयज आपलो वाडदीस समरमता, तशेंच आल्बर्ट रॉड्रिगीस आपलो 75th वाडदीस समरमता. तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें अंकवार मरिया, देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप करतले
आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D32 पेज 64. Levahutor mokan geta, levahutor modon mata, doshet samka favosali, eroi deni madonami, zatau bapa morgi tuji, zatau kori baboin sogli. Zatau bapa morgi tuji, zatau kori baboin sogli. Moga bantop sata misa, tota goran, tota kawan, dumno mosle betonetso. Uzvar amcha जीविताचो जाता ब्रितवेर साक्षी दिवो, जाता सरकार संतोष तुजो, जाता ब्रितवेर साक्षी दिवो, जाता सरकार संतोष तुजो. ओत्मीक कुमन्यावाचो आग. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. शेवटाक गायन घेवया F12 पेज 91.
देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजान देवा शांतीन भायर सरून घरा वेता हालेलुया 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 एकटांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो एकाच जाल्यान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजान देवा शांतीन भायर सरून घरा